तू गे बायका एक्सिडेंट जालो कितें जालें एक्झॅक्टली? एक्झॅक्टली हांव श्रीरामाच्यान येतालो. हय ओके इकली बायल सायलंट मारला ना म्हणना सायलंट मारला मोती घेता आसतना मोती रावला. ओके हांव त्या झोपा चड करून कट मारलो ते म्हाजी गाडी ताका फाटल्या सायडीच्यान लागली. ओके कोणा कट मारलो तें सांग बरें तुवें. तेकी बायल आशिल्ली. तेगेले बायका लागले चड लागना पूण ती पडली. पडना बेश्टे जाग्यारूच हें जाली बायक पडली म्हणून हें जाली. आनी हांव स्पीड जावन पडून हांव स्पीड जावन म्हाका बायक घेवन दुसरी बायका पडली. दुसरी बायका लागली. ओके हांव पडलो आनी हांव अशें कांय ना की हांव धांवलो कांय ना हांव एकूच जाग्यार आशिल्लो. आतां तुवें तिका कट मार तिका सायडीन कट मारून तुगे बॅलन्स हें जावन तूं तिका आपटलो. आतां कोणाक कितें जालो? त्या पार्टेक आपले मोकळे म्हणून सांग बरें गाडी. आतां कितें जालें? म्हाका बायक हांव स्कीड जालो. ओके स्कीड जाली आनी एकूच स्कीड जावन डायरेक्ट गाडयेचेर येवन हें जालें म्हाजी बायक. कोणाक कितें जालां? तुका कितें जालां आतां? म्हाका हाती मातशें आनी पांयां मातशें लागलें. आनी कोणाक कितें जालां? आनी त्या गाडयेक तेका डॅमेज जाला फाटल्यान. तेका पात्रांव मातशें ते फाटल्यान मातशें धक्को बसलो आसतलो. तूं खंयचो? हांव सांगोते मातशें तें गेलां मदींच रावला. ही गाडी तुजी. सायडीक घेतलो पयलो असो येवन पडलो कोण तो बायल खूब स्लो रावपा न्हू त्या खातीर फाटी करता जाल्यार आतां तूं वयता आसलें वचोन न्ही मदींच रावपाक जाय आशिल्लें. हांव म्हाका सगळें सायडी काडली. ती आतां नाच करतालो काबूच ना. बरं आतां ती गेली खंय? ती खबर ना ती फाय गेली. अशी गेली तूं वळखता ती नांव? म्हाका तो वळखना गाडी कसली आसली गाडी कसली? ते एक्टिवा